करून देवाचे उतर काढलं. एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 15. एफेसकारांक बरयल्या 5व्या पत्रांत वाक्य 15 हांगासर देवाचे उतर सांगता. देखून तुमच्या साली विशयंत तुम्ही वडते सकाळी रावा. तुम्ही बुद्धवंत बरी सला जाय, बुध नसल्या बरी नाही. तुमका आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. खोटे दीस हे तुम्ही मती भ्रष्ट बरी करचे नाही. बघा देवाची खुशी किती म्हणून समजा. Be careful then how you live, not as unwise people, but as wise, making the most of the time, because the days are evil. So do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Now again read one sentence, first one. Be careful then how you live. हांगासर देवाचे किती म्हणता. बी केअरफुल हाऊ यू लिव्ह. तुम्ही तुमच्या साली विशयन तुम्ही कशे जियेतात ताच्या विशयन तुम्ही वस्तू केअरफुल आसाचे म्हणटा. तुम्ही 17 सालाय जे म्हणून देवाचे उतर सांगता. कित्याक आम्ही चिंता देखून हांगा कितें म्हणे हांगासर आम्ही बर्थडेची केक कट करतना तुम्ही सगळ्यांनी संतोष पावचे. कित्याक म्हळ्यार देव पळयता तुमकां मेळिल्ले हर एक घडी हर एक बेसांव तुम्ही कशे उपयोग करता. तुम देव पळयता. तुम्ही चिंता जावं पुरो ते कितें आसा एक ल्हान केक कट करचें व्हडलें कितें म्हणून थोडे फाटी आमी चिंता जावं पुरो. पूण देवाच्या महिमे मुखार आमी कितें करता ते देवाक महिमा हाडटा. कित्याक म्हळ्यार देवाक आमी खंयच्या हर एक आमकां एक दीस आज कितली जाणां आमी पळयता. गेल्या त्या हप्त्यांत आमी पळयलें हैदराबादांत एक बस उनपाले वयमो कळीत आसा की तुमकां. थंयसर 25 जाणां भितर उलपोवन मेली. तांकां कळीत आसलें की ती मरतात म्हणून. कितली तयारी करन ती तांच्या कुटुंबाक मेळोवंक येतात. आमकां कळीत ना खंयची घडी कितें जाता म्हणून. पूण देवाच्या भुरग्यांक तशें जायना. पूण त्या घडये जर तर आमी देवाच्या उतरां बरी नासल्यार म्हळ्यार कशेंय जाता. आमी कितले मागणे केल्यार कितें फायदो. घरा येताना तेच समस्या म्हणून आमी चिंता जाल्यार कितें जाता. तेच समस्या आमकां फॉलो करन येतात. त्या खातीर देवाचे उतर सांगता तुम्ही सगळ्यांनी घरा वचून हो अध्याय तुम्ही वाचीचे. एफेसकारांक बरयलो 5वो अध्याय. थंयसर देवाचे उतर आमकां स्पश्ट कळीत करता की आमी कशे जियेचे. हांगासर देवाचे उतर म्हणटा तुमच्या साली विशयन तुम्ही 17 रावा. आमची साल कशी आसा. गेल्या त्या हप्त्यांनी हाचे विशयन सगळें उलयले. आमकां देवाक आमची पयले साल आमची मानवाचे खंय आमी कशी घरा आमच्या कुटुंबा सांगाता कशी आसा. आमच्या शेजारच्या सांगाता कशी आसा. आमचो व्यवहार कसो आसा. आमी सगळ्यां कडेन मोगान आसांगी. आमी राग करतांगी. आमी इरिटेट जातांगी. आमी इगर्जे घेताना आमी कितें करता देवाचे दूत जाता वयमो. आमचे दाळे सांगता हें देवाचे इगर्जेंत ह्या मागणेच्या वेळार आमी देवाचे दूत जावन आसचे म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावन आसची. पूण घरा येताना आमी कोणाचे जाता. आमी कितें जाता देवसराचे दूत मात्र जावंक नजो. म्हळ्यार कितें देवसराचे दूत म्हळ्यार कितें. पवित्र आत्म्याची फळां कितें करता. पवित्र आत्म्याची फळां कितें मोग सोंसणीकाय संतोष समाधान स्वकंट्रोल हे सगळें आमचें घरांत ना जाल्यार ही पुरा पवित्र आत्म्याची फळां म्हळ्यार ती आमचे ते आसतना आमी केदाळाक कितें जाता देवाची भुरगीं जाता. केदाळाक ती आमच्या सांगात आसनात आमी घरा गेल्या तक्षण राग करता झगडे करता मसोर करता. आमच्याच घोव बायलां कडेन आमकां समाधान ना. आमचे थंय सोंसणीकाय ना म्हणटा आमी कोणाची भुरगीं जाता. सांगायचे तुमी कोणाची भुरगीं जाता. देखून आमी खंयसर गेल्यार देवाचे दूत जावंक आसा. देवाची भुरगींत जावन आमी जियेचे. जावंक पुरो इल्लेशे घरांत सोडून आसले. कित्याक सोडून जाता. दुस्मान कितें करता तो राखोवन रावता. आमी एक उडास तरेचे आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन आसा. आमचो पती तो कसोय जावन दी. आमचे बायल ते कशेय आसूं दी. आमची आवय बापूय कितली ती वायट जाल्यार आमी चिंतीचे आमकां कोण यूज करता म्हळ्यार दुस्मान तांच्या मुखांतर आमकां डिस्टर्ब हाडून पळयता. जाल्यार आमी कितें करीचे आमकां कळीत आसा जे आमचे थंय कोण आसा. आमचे थंय देवाचो आत्मा आसा.
तर आता प्रेज अँड वर्शिप करतानाच ब्रदर सेबॅस्टियन सांगले ग्रेटर इज इन मी हू इज इन द आमच्या भितर आसच्यानी भायर आसच्या त्या खोट्या देवसराच्यानी आमचे भितर आसतो देव कोण जावन आसा वर्तो जावन आसा. देवाचे उतर आम्ही रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत आम्ही वाचता वाक्य द सेम स्पिरिट हू रेज्ड जीसस फ्रॉम डेथ इज ड्वेलिंग इन अस. कितें म्हणटा जेजूक मरणांतल्यान उठयलो आत्मा आज आमचे थंय आसा काय आमचे थंय आसा मात्र न्ही तो कितें करता आमच्या कुडीक बळ दिता काय. तर आमी कशे आसाचे आमी जेजू जिवंत जाल्या उपरांत कसो आसलो सगळ्यांकी बरें करून गेलो ताणें कितें हाडलें फर्स्ट समाधान हाडलें वयर मग. तर त्यांचं समाधान आम्ही कधी एक पोटी 40 दीस उपास करता करेजमाचरण करता त्याच्या उपरांत आम्ही रिझर्वेशन आम्ही पास्काचे फेस्ट करता वयर मग म्हळ्यार ते समाधानाचे फेस्ट म्हळ्यार त्या दीस आमकां देवान समाधान हाडला. जेजू जल्मताना थंयच आयलें. जेजू जल्मताना देवदूत कितें म्हणटात आज आमचो रक्षक जल्मला समाधान हांगासर आसच्या भुमीर आसच्या भुरग्यांक आनी महिमा वयर सरकारून ते देवदूत सांगतात. म्हळ्यार आमकां देवान समाधान हाडला. जर तर आमी क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें क्रिस्त हांव जावन आसा. आमी सांगता वयर मग क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्त हांव जावन आसा. देखून आमी जर तर आमी चिंता हांव क्रिस्तांव जाल्यार ते क्रिस्ताचे समाधान खंय आसाचे आमच्या भितर आसाचे. देखून आमी ताचे खातीर कितें करीचे आमी हट धरून चलाचे. जावं पुरो एक दीस एका शेजारा गलाटो जातालो खंय केदाळा पळयल्यार बायलेचे कंप्लेंट बायल म्हणटा खंय नेबरा वचून म्हजो घोव केदाळ येवन म्हाका कितें करता तो म्हाका गाळी दिता जोर करता लास्ट मारता. केदाळा शेजारची म्हणाली खंय हांव तुका एक वखद दिता तुवें तें ती कितें करता ती म्हणटा हांवें हाका एक सकत घाल्या ती सकत काम करता म्हणटा काय तिणें कितें केलें एक कर्चीफ आसा हँड कर्चीफ तुवालो तो उदकांत बुडोवन तिच्या तोंडा भितर दवरला आनी ती म्हणाली तुजो घोव येताना हो तुज्या तोंडांतूच आसाचे तुवें तें भायर काडूंक नजो म्हणाली खंय. सो घोव येवन ताणें सुरू केलें मस्त गलाटो करूंक सुरू केलें तिणें कितें केलें तुवालो तोंडार दवरून ओगोत रावली तिणें चिंतलें आनी तुमी कितें गे सकत आसा तशेंत तिणें त्या शेजारच्या बायल मनशान म्हळें 3 हप्ते म्हणे तुवें अशें करीचें म्हणाली खंय. अशें 3 हप्ते करूंक जाताना घोवान कळ्ळें म्हजी बायल म्हाका फाटीं जाप दिना. देखून ताणें झगडचेंच बंद केलें. मोगाच्यान त्या तुवालांत कांयच नातलें कांयच सकत नातली. ती शेजारची बायल मनीस तिका देवान जाणवाई दिली. कितें म्हळ्यार थोडे फावटी आमी कितें करता आमकां जाणवाई ना. देखून हांगा देवाचें उतर सांगता तुमी मती भ्रश्ट बरी करचे न्हय. बघार देवाची खुशी कितें म्हणून समजाचें. देवाची खुशी कितें आसता आमी देवाची भुरगीं म्हणल्या उपरांत आमी कितें करचें घरांत जावं दी खंय जावं दी समाधानाची भुरगीं आमी जायचे. त्या खातीर आमची जीभ आमी कितें करचें कंट्रोल करूंक शिकायचें. कितले आमी सायलंट जाता ते वेळा देव आमचे कडेन उलयता काय. देखून त्याच्या उपरांत शेजारच्या बायल मनशांनी सांगला तर तुजो घोव कसो आसा ना म्हजो घोव आतां झगडे करूंक जाय म्हळ्यार म्हाकाच बोर जाता पूण तो झगडे करिना. देखून आमी चिंतीचे कोण वायट हांगा केदाळ आमची जीभ आमी सांबाळटा कितें जाता सगळे झगडे रावता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी थोडे फावटी कितें चिंता आमकां इल्लीशी जाणवाय आसा आमी चिंता आमी इल्लेशें मागणें चड करता चिंता. देखून कितें करता आमी आमकां कितें करता तें सगळें आमी करता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी खंयचीय सकत काम करिना. बदलाक देवान आमचे वयर कितें घाला आमचे वयर ती जाणवाय घाल्ली आमी ती बुदवंत काय आमची उपेग मोगाच्यान. थंयसर आमी नेक्स्ट आमी देवाचें उतर थंयसर एफेसकारांक बरयल्या 15 अध्यायांत मुखार सांगता तुमी बुदवंत बरी चलाचे भूद नातल्या बरी तुमी चलचे न्हय. कित्याक तुमकां आसा तो वेळ कितल्या बऱ्या रितीन करतात खर्च करतात त्या वेळा कितें जाता सार्थक जाता. आमी माथेवाच्या वांजेलांत पळयता थंयसर 20 आनी 4 अध्यायांत देवाचें उतर सांगता बुदवंत मनीस म्हळ्यार कोण म्हळ्यार
देवाचे उतर ऐकता आणि ते पाळटा तो खटपर बांधलेल्या घरावरी ऐकला न्ही तुम्ही ते उतर देखून खटपर बांधलेले घर कितें जाता कितलो पावस येऊन दी व्हड येऊन दी ते पडनात ह्या खातीर आमी कितें करीचे आमची सकत खंयसर आसा जे देवाच्या उतरा वयर आसा जे कोण कितेंय जावं दी आमी आमची मौत मात्र आमी कितें करीत देवाच्या उतराक हांव भायर वचून आज कितें जालां आमी सगळ्यांक मागण्या घेता कित्याक मागण्या घेता म्हळ्यार ब्रदरांनी प्रेयर केल्यार एक पटी माता घातून प्रेयर केल्यार पुरो म्हणून तेन्ना येता सोडून ते उतर आमी आयकचे त्या उतरा प्रकार चलाचे त्या वेळार देवाचे काम जाता देवाची बेसव आमचे ते येतात म्हणजे आमकां सुस्नी काय आसना देखून कितें करतात सबार जण हांगासर आयली लागी 100 कुटुंब हांगासर येवन गेली पूण हांगासर कितली जाणां आसात तांणी चिंचे ह्या ब्रदर असरशीन गेल्यार ताणें मागणें केल्यार कितें जाता मागले मेळटा मोगाचें देव मागले तीन आम सांगना देव मागले खंडीत दिता ब्रदरांचे आमचे एनॉयंटिंगात देव तुमचे ते काम करता पूण कितें जाता जर तर तुमी देवाच्या उतरांत तुमी घट जायना जाल्यार कितें जाता देवाच्या उतरा वयर तुमचें जीवन तुमी बांदिना जाल्यार हांगा देवाचें उतर सांगता ताच्या उपरांत ताणें रेवे वयर बांदिल्ल्या घरा बरी परतून समस्या ताणें कितें जाता ताचें जीवन कितें जाता विबाट जाता ताचे कश्ट समस्या परतून येतात मोगाचे न्हू ह्या खातीर आमी कितें करीचे पयलीं आमकां खबर आसाचे देवाचें उतर कितें जाता ते शक्तिवंत जावन आसा त्या उतरा वयर हांव रावता त्या उतरा वयर हांव काम करता म्हळ्यार कितें जाता आमकां खंयच्याय भावांची खंयच्याय ब्रदर्सांची गरज ना मोगाचे न्हू बदला कितें करता आमच्या बरी कश्ट नासतल्यांक आमी दुसऱ्यांक आमी कितें करता वचून हेल्प करता त्या खातीर आमी कितें करीचे हांगासर आमी देवाचें उतर आयकचे आनी त्या उतरा वयर आमी चलाचे ताचे उपरांत कितें करीचे आमकांच आमी धैर्यान बरीचे आमी कितें करता सगळे मागणे करता पूण आमकांच आमी धैर्यान बरना कित्याक धैर्य केल्यार आमचें संपूर्ण धैर्य जावं पुरो कश्ट मुखार दिसल्यार कितें जाता कश्ट तक्षण वचनात मोगाचे न्हू कश्ट आज एक कश्ट येतात फाल्यां येताना आनी एक कश्ट येतात एक सामनी आसा इन डिफरंट लेवल देर इज अ डिफरंट डेव्हिल्स म्हळ्यार कितें जाता आमी पळयता आमी दावीद रायच्या जिणेंत पळयता वयर मग दावीद राय खेदाळा रानांत आसलो खंय रानांत तो बकरांक चरयतना त्या दाडे कोण आयले ताका थोडे वाघ आयले थोडे वायट एनिमल्स येवन कितें करतात ताच्या बकऱ्यांक खावंक येताना तो कितें करता त्या धैर्यान कितें करता त्या एनिमलांक देवाचें उतर सांगता त्या वायल्ड एनिमलांक तो हातांत जीवशी मारता खंय आनी आमी दावीद रायच्या जिणेंत आमी पळयता आतां आमी दावीद रायचें आयकतना तो राय जावन आसलो ताका तो ग्रस्त जावन आसलो ताका ताचे सगळे पवित्र पुस्तकांत आमी नांव पळयतना दावीद राय राय म्हणून आमी सांगता वयर मग पूण तो दावीद राय जावचे पयलीं तो भुरगेपणांत खंय आसलो तो केदाळे ताच्या आवय बापाय सांगता नातलो ताच्या कुटुंबा सांगता नातलो तो एकसुरे रानांत आसलो मोगाच्या थंयसर कितें करतालो ताचे आमी किर्तन 51 आमी आयकतना ते किर्तन आमकां मस्त रोडोवंक घेता वय मग आमी कितें करता ते किर्तन आयकून आमी पक्की म्हणून आमी चिंता म्हळ्यार ताच्या जिणेंत दावीदाच्या जिणेंत कितें केलें तो एक पक्की म्हणून ताका ताच्या आवय ताच्या बापायन आनी ताच्या भावांनी पयस दवरले ताचे भाव सगळे राय सौला सांगता ते सोल्जर्स जावन आसले पूण दावीद रायक मात्र तांणी लागीं काडूंक नासले आमी पळयता तेन्ना फर्स्ट सॅम्युएलाच्या 17व्या अध्यायात गोलियाथाक जीवशी मारूंक थंयसर सॅम्युएल राय थंय येता आसतना सॅम्युएल राय साऊल राय सांगता थंयसर कितें जाता गोलियाथाक जीवशी मारूंक थंय कोणी नासल्या वेळार थंयसर दावीद राय तांकां भावांक ताच्या खावंक येतना ते ताका जोर करतात तूं कित्याक हांगासर आयले तुका बापायन दिले 4 ते बकरे सोरोवंक जायना म्हणून थंयसर ताका जोर करतात मोगाच्या तांच्या भावांक ह्या दावीद रायले तांच्या दोळ्या मुखार येवचे नाकस आसले म्हळ्यार ताका तितले तांणी इनसायड केले तितले तांणी ताका दूख दिवन ताका पयस दवरले मोगाच्या पूण देवाचें उतर सांगता तो एकसुरो आसतना कितें करतालो म्युजीक करतालो आनी देवाक अर्घ दितालो केदाळ आमी एकसूरपणांत आमी कोणी नासल्या वेळार केदाळ आमी
देवा कर्ज दिता मोगाच्या भितर कितें जाता देवाची सकत आमचेर चड आनी चड येता आनी तितलेंच न्ही तो कितें करतालो थंयसर रानांत देवाक एक सुरो अर्थ दितालो पूण देव कितें करता ताका हांगासर ताका एक रायाचें सिंहासन तयार करता वैम तो ते सगळें देवान केलें कितें म्हणल्यार देव पळयता आमच्या एकसुरपणांत आमचेर दूख आसतना आमचेर कश्ट येतना आमी कशीं आसाव दाविदान कितें केलें तो ते रानांत आसल्यार ताची सगळी किर्तनां वाचतना आमकां कळटा तो म्हणटा म्हाका कितले वैरी मुखार आसा हाऊ मेनी एनिमीज आर सराउंडिंग मी वैम तुम्ही ती किर्तनां वाचीचे तेन्ना तुमकां कळटा दावीद राय कितले दुखीन आसलो आमी पहिल्या दुसऱ्या साम्युएलांत आमी थंयसर 30 अध्यायांत आमी पळयता साम्युएल रडोंक जालो साम्युएल रडे कांयच बळ नासलें थंय तो म्हणटा ही टेकन द स्ट्रेंथ विथ द लॉर्ड अलोन म्हणटा देवा थंय एकला थंयच तो बळ करून घेता म्हणटा म्हळ्यार थंयसर तो झगडे करून चिखला घेताना तो सगळो गांव कितें केला आम्हाला कळसनी सगळो गांव उलपयला मात न्ही सगळ्यांच्या बायलांक भुरग्यांक सगळे दुस्मान व्हरून गेले ह्या वेळार कोण दाविदा संगत आसले सगळे उरले ताचे संगत असले मनीस कितें करतात दाविदाक फातर उडोवंक येता तुम देवाचें उतर सांगता दाविदाच्या बायल्या भुरग्यांक येला तासो गांवी उलपयला पूण त्या वेळार तो दावीद राय मनीस चिंतिनात ताच्या बदलाक ताच्या सांगत असले कितें करतात अयो आमच्या बायलांक भुरग्यांक व्हरोंक तूंच कारण तुवें राखोवंक नाय म्हूण सांगून तोय तांचे झुजाक गेला तरी कितें करता ताका फत्रायतात खंय त्या फत्रांक चिंतना थंयसर दावीद राय देवाचें उतर सांगता दावीद राय देवा कडेन थंयसर आदार मागता खंय ही टेकन द स्ट्रेंथ इन गॉड अलोन म्हणटात म्हळ्यार ताका कोणूच नांत थंयसर आमी मुखार ते वाचून गेल्यार कळटा देव ताका थंयसर जैत दिता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचे आमची सगळी सकत कोणा वयर दवरीचे देवा वयर दवरीचे आमी खंयची खोटी दुस्मान जावं दी कितेंय जावं दी एक दीस हांव मस्त वर्स पयलीं हांव काम करनासतना थंयसर आमच्या मँगलोरांत म्हाका हांगासर कळीत ना ते एक अमावास हिंदुवांच्यान एक अमास पुनव म्हूण आसता त्या एका दिसा पयल्या दिसा ते आंतवटी लोक कितें करतात पैसे खर्च करनात त्या अमासाच्या पयल्या दीस की केदाड्याक एक दीस आसा तांचो त्या दीस ती पैसे खर्च करनात भायर वचना त्या दीस तांणी चिंतचें त्या दीस तांणी पैसे खर्च केल्यार तो सगळो म्हयनो तांचे पैसे लॉस जातात न्हू तांची पाती आनी म्हाका हें बरा पयले जावनूच म्हाका हें बरा आयकोंक नाका म्हाका विरोधूच त्या वेळार हांव तितलें म्हाका जेजू विशयी कळीत ना तरी म्हाका एक कळीत आसलें आमच्या जेजून केले सगळे पवित्र जावन आसा ताणें केले सगळे दीस पवित्र जावन आसा म्हजो जेजू कितें करता ते कोणायकी कांय करूंक जायना पूण म्हजे सांगात आसची एक बहीण ती क्रिस्तांवची जावन आसली म्हजे वरवीं चड त्या वेळार रेतीरेक सगळ्यांनी येतली पूण तिका आमची इन्फ्लुएन्स येता आनी ती म्हणटा वय वय तिणें तेंच पातयेवचें आसलें आनी ती म्हणाली वय वय आज बिझनेस ना आमकां कित्याक आज तांचो हो दीस जावन आसा आज पैसे खर्च करूंक येनात तशें आनी चिंतलें एक दीस कितें जालें ह्याच बहिणीच्या भुरगे हुशार आसना आनी ती त्या भुरग्याक डॉक्टरा कडेन व्हरून पाटी येतना एकली अनपढ स्त्री येता आनी ती म्हणटा तुवें आज कित्याक डॉक्टरा कडेन व्हेलें आज ते डॉक्टरा कडेन व्हेल्यार आनी ह्या म्हयन्यांत 4 हप्ते तुवें डॉक्टरा कडेन वचचें म्हणटा आनी हांवें म्हळें हें पुरा आमच्या क्रिस्तांवच्यांक ना कित्याक आमचे थंय जेजूचे रगत आसा जेजूचें रक्षण आसा पूण ही बहीण म्हणाली ना ना हें सत जाता म्हणाली आनी कितें जालें येवच्या नेक्स्ट विकान ती कितें जालें तांच्या कामाच्याक सोरोप साबलो मोगाचें तोच दीस आनी त्याच दिसा सोरोप साबलो आनी परतून 3ऱ्या हप्त्यांत एकलो कामाचो सकयल पडलो अशें 4 हप्त्यांत 4 घडयो घडीत जाली मोगाचें आनी बहीण म्हाका म्हणूंक लागली कितें तुवें पळयलें न्हू हांवें म्हळें वय तूं पाती येयली तें आनी देवसरान कितें केलें तें जावचें बरें केलें मोगाचें केदार आमी कितें करता आमचो सगळे चंद्र सूर्य रसलो देव आमचो जावन आसा पूण केदार आमी दुस्मानाचें काम पाती येता तेन्ना दुस्मान कितें करता तेंच जावचें बरें तुजी पाती आनी ताचेर येवचें बरें करता मोगाचें पूण तुमी केदार तें कॅन्सल करतात म्हजो जेजू ताच्यानी वर्त जावन आसा तुमी चिंतल्यार कितें जाता ते सगळे तुमच्या कुटुंबांत
जायना मोगाचें त्या खातीर तुमी चिंता जावंक पुरो आमी कितलेय मागणे करता आमकां कित्याक ही खोटी सकत काम करता कित्याक ही खोटी सकत पूण आमी कितें करता एक माजर उतरल्यार म्हणटा कितें आज कितें आमी वायट सकत आसा एक दिवड आयल्यार कितें करता कोणेंगी आमकां माट मंत्र केला आज दिवड आयलो आमी चिंतना देवान केले हर एक मनशान कित्याक केल्या आमच्या गरजांक केल्या मोगाचें ताका खोटी सकत या कोणा कडेन सकत आसा त्या दुस्मना कडेन सकत सड की आमचे कडेन सकत सड उलया आमच्या कडेन कितें कोण आसा आमच्या सांगता आमी ते आमकां कळीत आसा पूण आमी घरा वतना कितें करता आमी ते विसरता मोगाचें एक समस्या आयल्या तक्षण लास्ट वीक आमी म्हळ्यार समस्या येताना आमी कितें करीचे देवाक आमी अर्घ दिवचे आमी पवित्र पुस्तकांत एक जुडीत म्हळ्यार पुस्तक आसा आयकलां गे कितल्या जाणांनी आयकलां जुडीत म्हळ्यार पुस्तक आसा तुमी घरा वचून वाचीचे ही जुडीत म्हळ्यार बायल मनीस एक विधव जावन आसली कित्याक तिचो पती मानस एक दीस शेतांत काम करनासतना देवाचें उतर सांगता सुर्याची दाव चड जावन तो मरता खंय आनी तरणाटी स्त्री एका भुरगीं नातली त्या वेळार आनी देवाचें उतर म्हणटा थंयच ती भोव सोबीत आसली आनी देव बिरांतीची मनीस जावन आसली सगळे दादले त्या तिच्या गांवांत सगळे दादले हिका मानान लेखताले खंय तिचे वेळी खंयची खोटी दिश्ट घालूंक ते भियेताले खंय म्हळ्यार कित्याक भियेताले ती तितली देव बिरांतीन आसले मोगाच्यान केदाडा आमच्या ती देवाची भिरांत आसता आमकां दुस्मान पळोवंक कितें करता भियेता मोगाच्यान पूण आमी कितें करता आमचे कडेन देवाच्या भिरांतीच्या चड आमी खोट्या सक्तीक आमी चड मान करता आतां ती विधव स्त्री देवाचें उतर सांगता तिच्या पतीन तिका चड ग्रेस्त काय दवरून गेल्लो भांगर आसलें पूण त्या स्त्रियेन मात्र आखेर पर्यंत ती काजार जावंक वचोना कितले सैनिको कितले जण तिका काजार जावंक विसरल्यार ही स्त्री मात्र काजार जावंक वचोना खंय मागीर आमी पळयता आमी जुडीत कितें करता थंयसर नेबुकदनेझर राय कितें करता ताका एकलो कमांडर आसलो होलेफर्नस म्हळ्यार एकलो कमांडर आसलो तो कितें करता ताणें चिंतलें नेबुकदनेझर रायाक आनीक चड खुशी करच्या खातीर सगळे राष्ट्र तो ताका आडीचे म्हूण तो झुजतलो खंय देखून जुदेव सकट लोकांक हे जुदेव लोक कितें करतले थंयसर मात्र ते जुदेव लोक मात्र कोणायकी आयकनातले मोगाच्यान ते एका निजा देवाक मात्र मान करतले त्या खातीर थंयसर लोक कितें करता ह्या होलेफर्नस चिंता ह्या जुदेव लोकांक नेबुकदनेझराच्या हातांत हाडिचे तो गांवी आमकां ताणें आमकां मेळचे बरी करीचे जर तर तो जुदेव लोक आमकां आमी सांगले आयकना जाल्यार आमी तांकां जीवशी मारया म्हणून ते थंयसर प्लॅन करतात त्या खातीर थंयसर सगळे लोक कितें करता थंयसर सगळो जुदेव लोक भियेता मोगाच्यान कित्याक आतां तांचे कडेन तांकां ते राखोवंक कोणी नात आतां हो नेबुकदनेझर राय आमकां नाश करता आमी चिंतना ही जुडीत कितें करता लोकांक सांगता तुमी देडसांची गरज ना वो लोक सगळो म्हणटा आमी 5 दीस कितें करया उपास करया मागणे करया आमकां देव बाचाव करूंक की पुरो करनासतना रावूंक की पुरो त्या खातीर ही जुडीत म्हणटा तुमी देवाक कशें परीक्षा करची गरज ना कित्याक आमचो देव आमकां खंडीत सोडून घालिना त्या खातीर आमकां आमी केल्ल्या पथका खातीर कित्याक आमी देवाक सारको मान दिवना आमच्या लोकांन देवाक निजा देवाक मान दिनासतना अन्य देवा सांगात गेल्ल्यान आज हे कश्ट आमकां आयल्यात त्या खातीर तुमी भिवची गरज नाका तुमचे मागणें तुमी करा हांव हाचे खातीर म्हाका कितें देवान सांगत हांव करता म्हणटा मोगाच्यान ही स्त्री कितें करता तिचो जीव रिस्केर घालून तिचे कांयच प्लॅनिंग लोकांक सांगनासतना ही त्या थंयसर होलेफर्नसाक मेळोवंक येता मोगाच्यान आनी तिका दिल्ल्या बुद्धवंतकाये वरवीं ते थंयसर वचून कितें करता त्या होलेफर्नसाक जीवशी मारून त्याची तकली हाडून येता मोगाच्यान आमी कितें करीचे केदार आमचो सगळो संपूर्ण बरोवसो आमी चिंतचे गरज ना एक स्त्री कशी आसता अचकत आसता की दादल्या मनशाच्यानी स्ट्रॉंग आसता कशी आसता स्त्री
एका स्त्रियेक धैर्य असता की 10 जण दादल्या मुखान बसूंक खंडीत आम्ही नॉर्मल पळोवंक गेल्यार एका स्त्रियेक खंडीत धैर्य असताना कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन केदेंगी व्हडले सैन असता तिका जीवशी मारूंक तांकां कितलेय वाटो असता पूण ती कितें करता देवाचेर संपूर्ण भरोसो घालता हांव मेल्यारय वटना पूण देवाच्या लोकांक मरोंक नसून कितें करता मोगाच्यान तिच्या सगळ्यान धैर्य काडून घेता देखून आमी समस्या जाल्यार कितें करीचे आमी धैर्य काडून घेवचे मोगाच्यान जर तर आमी धैर्य काडून घेना जाल्यार केन्ना आमी धैर्य काडून घेता आमच्या देवा थंय त्या दडा देव काम करता मोगाच्यान आमी कितें करता समस्या म्हणल्या तक्षण आमी भियेता मोगाच्यान पयले भंय येता अयो म्हजे कडेन जाय तितले पयशे नात अयो म्हजे कडेन जाय तितले अकाउंटांत एज्युकेशन अयो म्हाका म्हजे कडेन आतां बॉल्ड ना आतां म्हजी प्राय जाली आनी हांवें कितले मागणे करचे आनी म्हाका म्हज्या मालगड्यांनी केल्ले म्हाका शिक्षा घे सगळें आमी नेगेटीव चिंतच्या बदलाक आमी कितें करचें आमच्या जेजून आमचे खातीर रगत बरयला तो जेजू आमकां सांबाळटा तसोच आमकां सुटका दिता म्हणून आमी केदाडा सांगता मोगाच्यान कितें जाता केदाडा देव आमचे खातीर उबे रावता देवाक आमी कांय सांगची गरज ना आमचो भवर्त ताचे थंय घाल्ल्या तक्षण देखून हांव केदाडे सांगता दावीद एका पत्रांत गोलायताक मारूंक जाता गे खंडीत जायना मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार तो मनीस 9 फीट 10 फीट लांब आसा एक ल्हान पत्रांत जावन एका 2 वर्साच्या भुरग्याक मरो जीवशी मारूंक आमचे तो साध्य ना पूण तो कितें सांगता तो ताच्या तोंडान सांगता आज हांव ह्या लोकांक इस्रायलाचो देव कोण म्हूण दाखयता हांव ह्या मनशाचे मांस कातरन सुकण्यांक खावयता म्हणटा मोगाच्यान म्हळ्यार तो तितलो न्हय कोणा कडेन कान घेता देवा वयर कान घेता मोगाच्यान म्हजो देव करता म्हजे खातीर तो देव झुजता म्हणून केदेळा तो रावता मोगाच्यान केदेळा देव कितें करता म्हज्या नांवाक मर्याद वय तो देव तेदाळा चिंता हे भुरगे ह्यो भाव या भयण म्हज्या नांवान उबे रावला जाल्यार म्हाका परवस्त जाल्यार म्हजे ताणें तसो भवर्त दवरला जाल्यार हांवें कितें करचें म्हजी महिमा दाखयची आसता म्हणून आमी तो रावता मोगाच्यान त्या तुमी चिंतात झुजाच्या मैदानार दावीद एकलो येताना तो मनीस गोल्यात वगत रावता की ताच्या हातांत आसात गिनात आयुध आसात गिनात चिंती हांगा आमच्या गांवांनी झूज जाताना तांचे कडेन बॉम्ब आसत गिना तशेंच त्या काळार ताच्या हातांत आसत तरी हो कितें करता ताका भियेना मोगाच्यान देवाचे देव तो चिंता खंयच्याय हातारात हांव म्हाका कोण राखता म्हजो देव राखता म्हणटा मोगाच्यान आनी त्या धैर्यान तो येता त्या खातीर आमी समस्या पळोवन कितें करचें केदाळे भियोंक नजो मोगाच्यान धैर्यान आमी वचचें कितल्या धैर्यान आमी येता तेदाळे देव कितें करता आमचे धैर्य आमी देवा वयर घाल्ल्या तक्षण देव कितें करता देव आमच्या खातीर उबे रावता मोगाच्यान तो आमच्या खातीर झुजता आज आमी सकाळी दोगांय भावनी सकश्टान बसताले तेन्ना आमच्या दोगांयचे हेल्थ सामानांतले दोगांयकी आमच्या कुडीन कितें जाता उणेपण जावन सूट जाल्या मोगाच्यान आमकां करतना कितें जाता कित्याक म्हळ्यार बस मस्त लेट जालो 12 वरां येवन पावले 10 वरां येवन पावचे जाले आनी ते एअर कंडिशन बस वारें ना एसी आसा पूण जाल्यार आमी चड एसी कितें करता ते आमकां डिस्टर्ब करता कित्याक 12-13 घंटा आमी बसर आसतना आनी आमकां बसर आसतना तुमकां कळटा वयर सामा उदक पिवंक जायना सारकें कान खावंक जायना पूण आमी कितें करता जाल्यार आमकां आमी चिंता ह्यो आज आमी कशें मिटींग चलोवचें आमकां आमी ते जाल्यार कोणाक उलोवपाचें देवाक सांगचें देवा तुवेंच आमचें मिटींग चलोवनाचें कळीत ना सकट लोकांक आपयलां आमी मिटींग खरीच येता वयर 12 वरां येवन ताचे उपरांत आमी रेडी जायचे कित्याक हांव सांगता थोडे फावटी ल्हान संख्यो मोगाच्यान आमी कितें करचें आमचें सगळें धैर्य कोणा वयर घालीचें सगळें धैर्य आमी देवाचेर घालीचें केदाळे सांपल म्हणटा देवा म्हज्या कुडीन दूख आसा म्हाका जायना म्हणटा देव कितें म्हणटा म्हजी कृपा तुमकां पुरो म्हणटा वय मोगाच्यान केदाळे आमी कितें करचें त्या उतरा वयर आमी रावचें मोगाच्यान केदाळे आमी हे उतर काडून आमी धैर्यान गायल्या मोगाच्यान कितें करता देव आमकां आमच्या कुडीक बळ दिता आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळ आमी भरता मोगाच्यान त्या खातीर केतलेय समस्या येवनीत आमच्या कुडीचे सगळें बळ गेल्यार आमी कितें करचें देवा तुवें आपूण हाडला ह्या संवसाराक तूं म्हाका चलोवन व्हरताय जर तर आवयच्या गर्भात हांव हांगासर दवरलें जाल्यार आनी मुखार म्हाका कोण चलोवन व्हरता तूंच चलोवन व्हरता देखून इसाया प्रवादीच्या 40 आणि 16 वाक्य म्हणटा तुझे
केस पिके जाल्यार तुज्या मतार प्राय जाल्यार हांव तुका सोडून घालिना म्हणटा मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें आमचे समस्या पळोवचे न्हय कितेंय वायट पळोवचें न्हय मतींत चिंताय हाडूंक नजो मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार आमची चिंतना कितें जातात आत्मीक इन स्पिरिच्युअल रॅपनी उतरां जावन बदलतात आमी चिंता न्हू हांव वायट चिंता पुन्हा मग्न करता खंडीत जायना मोगाचें आमची उतरां आमची चिंतना कितें जातात ती चिंतना उतरां जावन बदलतना कितें जाता ताका सखत मेळटा ह्या खातीर आमची चिंताय आमी धैर्यान आसचें ह्यो आनीक दोळा म्हज्या पुताक सैरी घेवचें आनीक दोळा म्हज्या पुताक काम मेळचें आमी हर एक फावटी कितें करता त्याच खोट्या चिंतांनी त्या नेगेटीव चिंतांनी आसतना कितें जाता आमकां यंकरची बेसांव कितें जातात आनीक एक वर्स चड कान घेतात मोगाचें न्हू त्या खातीर आज आमी कितें करया देवाचें उतर सांगल्या बरें आमचो वेळ आमी विपाट करचो नाका आमी एका बुद्धिवंत मनशा बरी आसचें म्हळ्यार बुद्धिवंत मनीस कितें करता देवाच्या उतरा वयर रावता मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी काली जेम्साच्या पयल्या अध्यायांत 20 आनी 2 वाक्य देवाचें उतर सांगता बी द डूअर्स ऑफ द वर्ड काली कानांनी आयकून तुमी ओगत रावचें न्हय देवाचें उतर करच्या मनशा बरें देवाच्या उतरा प्रकार चलच्या मनशा बरें तुमी चलाचे खंय ना जाल्यार देवाचें उतर आयकून तुमी त्या उतरा प्रकार चलना जाल्यार देवाचें उतर सांगता तुमी फटोवन पडटा त्या खातीर म्हणटा तुमी फटोवन पडनाकात देवाच्या उतरा प्रकार चला त्या खातीर मोगाचें न्हू आज तुमी देवाचें उतर आयकलां जाल्यार कितें करचें तुमकांच तुमी स्ट्रॉंग करीचे म्हजे समस्या कितलेय आसूं न्ही आमी कितें करीचे दुसऱ्यांच्या समस्यांक आमी आदर दिवचे तितले स्ट्रॉंग जायचे मोगाचें समस्या हर एक आसतात पूण कितें करचें केदळ आमी देवा थंय बोळ खान घेता देवा कडेन आमी सखत खान घेता कितें जाता आमी आमचे समस्या निग्लेक्ट केल्या लक्षान कितें जाता देवाचें बोळ आमचेर येता मोगाचें त्या खातीर आमी देवाचें चड आनी चड देवाचें उतर वाचया वेळ आमी पाड करचो नाका आनी आतां निमाण्या बेसांवान उबे रावया